भाषण मी आमच्या सारखे कलाकारांमध्ये आम्ही नाटक कर आमकां काढले आनी उभे केले म्हणजे नाटकाचो उभो करता अशें दिसता आमकां खंयचे स्टेजीर गेले नाटकाचो एक प्रोजेक्ट कर म्हणून आमी ते करपाक आमी तयार जातात पूण अशी भाशणां दिवप म्हणजे ते हेचे म्हणणे आनी कठीण कामूच ना आतां सांगचें कितें हांव प्रिपेर ना हांगा बसले आपण आमचो अध्यक्ष पालव दितात आणि इन्स्टिट्यूट मिनेजीस ब्रागांजा सदांच 5 ते 6 भाशेन काम करता आणि ह्या भाशेंच्या उदरगती खातीर आमी सदांच वावरतात. साहित्याच्या मेळार इन्स्टिट्यूट मिनेजीस ब्रागांजा वावरता आणि हे व्हडले 2 मनीस तांच्या नांवान हो कार्यक्रम जाता. गोंयचे लेखक गोंयचे कवी फुडें येवचे तांच्या हातून बरें कार्य घडचें बरें बरें लेखन तांच्या हातून घडचें. आतां बाब सुर्लीकाराले आमी पुस्तक हांगा लोकार्पण केलां तर तातूंतल्यान ज्यो त्यांनी 4 वळींनी बरयलां आपल्यो कविता चारोळ्यो तातूंतल्यान खूब मोठो अर्थ तांणी आमच्या मुखार दवरिल्लो. नवीन लेखकांनी सदांच कार्यरत रावचें साहित्याची निर्मणी करची बरें साहित्य निर्माण करचें आणि आमकां वाचकांक दिवचें. रवींद्र केळकर म्हणटाले की उतरांचे पुजारी जावच्या परस उतरांचे झुजारी जावया म्हणून. खरें म्हळ्यार आमी खूब वेळार बरयतात आनी मागीर आमचो बरयता केन्ना केन्ना आमी एक प्रवाहांत वतात आनी आमी झुजारी जावपाचें विसरतात. आमी मागीर सुंदरताये कडेन वतात आनी मागीर अक्षरांचे पुजारीच जावपाक सोदतात. पूण रवींद्रबाब केळकर झुजारा कडेन वता आनी आमकां वेगवेगळ्या प्रकारे वेगळ्या देंगणांतल्यान वेगळ्या तासांतल्यान वेगवेगळे व्हरता. अशा प्रकारचें रवींद्रबाब केळकरांचें लेखन आशिल्लें आनी म्हणून आमकां आयज हो दीस दिसता. आनी म्हणून सरदेसायांनी जी कवनां रचल्यात त्यो कविता बरयल्यात त्यो चडावत आमच्या माणकुल्यांच्या भावविश्व फुलोवपी ती कोणेंच गांवची फुलोवची परमळोवची. तांची कविता दिसता हलकी फुलकी तांकां अर्थाचे कितलेशेच धुमारे पडटात. उतरां दिसतात सादी सोपी सरळ नितळ अचळी देंवतात ती अळंग कशी. पिसोळींतल्यो तांच्यो कविता तुका आकारान बारीक दिसतात रुपान साद्यो पूण अर्थाची दाटाय सामकी दाट. ते म्हणटात तुमकां सवणी जाय घरांत पांजरो लावा नाकात ओरसांत झाडां रोय. पांजरे लावन सुकणी सवणी सांबाळप्यांक ह्यो 3च वळी पुरे. आनी कितें जाय. भुरग्यां खातीर तांचें लेखन चड प्रभावी जालां. ते भुरग्यांचे कवी हांव अशें म्हणून ते भुरग्यांच्याच विश्वाचो थाव घेवपाक निर्माण जाल्ले कवी काय कितें. तांचे कवितेंत काळू मामा येता हुंदीर मामा येता बुकी मामा येता हडवताल्लो बेबो धरून सैमांतल्या सगळ्या आंगांक वेंभर वेत मारून ही येता. गितां नाचगितां खेळगितां अशी जायती गितां रचल्यात. तांच्या हडवताल्लो बेबो हें गीत तर लोकगितांच्या पाठार वचून बसलां. इतल्यांच्या कवनांक मातयेचो सैमाचो सामको भार येता. लोकवेदाचो ध्यास आशिल्लो हो कवी. भिकुभूमी नायक म्हणजे माधव बोरकार हांचे मनोराय सरदेसाय हांचे बरयल्ले तांच्या लोकवेदाचो ध्यास कितलो जाड आशिल्लो ते आमकां दिसता आमकां होलमता. मनोराय सरदेसाय जेन्ना गांव गोवा कोंकणी अकादमीचे उपाध्यक्ष म्हणून पदाचेर वावर करताले तेन्ना तांचें काम जें आशिल्लें तें दोळे दुखपाक म्हणटा. आमी केन्ना केन्ना ल्हान पदार बसले की आमकां बेश्टो व्हिडिओ चाडटा. किती व्हडली कामां आमच्या मुखार पडल्यात ती पळोवन केन्ना केन्ना दिसता छे आमच्यांनी जावपाची न्ही ह्यो गजाली. आमी ल्हान मनीस. मागीर येवजता पावसाचो थेंब केदो. पावसा पसून ताका वेगळो काडीत जाल्यार ताका इल्लेंय मोल उरचें ना. पूण असलेच मोल नाशिल्ले कितलेशेच थेंब एका सारके पडत रावले म्हणटकूच झाडां पेडां सावदां सुकण्यांक जीव जिवाणूक नुस्त्यांक मनशांक सगळ्यांक थाकाय मेळटा. जाता काय ह्या सत्तेर आयिल्ल्या लोकांक आरंभाक तांच्यांत कितलेशेच गूण दिश्टी पडटात. सेवेची उमळशीक तांच्यान आसता. ते त्रास काडूंक जाण आसतात. स्वभावान कणखर आनी धीट असतात. त्याग करतात आपुणूय स्वस्थ बशिनात दुसऱ्याकूय बसूंक दिनात. म्हणटा म्हणसर तांची ओनस सुरू जाता. सत्तर येना फुडें ते आपले भोंवतणी कांय लोकांक एकठांय करूंक लागतात. तातले कांय जाणांक वयर काडटात कांय जाणांक सकयल आपटयतात कांय जाणांक नाश करून सोडटात.
आनी फक्त आपली तुस्त गावपी लोकूच आपल्या भोंवतणी दवरतात. दुख्खाचेर वा अरिश्टाचेर जैत जोडून व्हड जावपाचो. तातूंत ताका आपल्या बळग्याचो दिश्टावो जाता. मनीस कशे आसतात? मनीस 2 तरांचे जिवीत जियेता. मनीस 2 तरांचे जिवीत जियेता. एक ताजें निजाचें खरेलें, दुसरें दुसऱ्याचे नदरेंतलें अडेचें. अजाप म्हळ्यार ह्या दुसऱ्या जिविताकूच तो सगळ्यांत चड लेखता. आसा पाको वाऱ्या वांगडा झूज तूं कुपाक खूब रडय. वाऱ्या वांगडा झूज तूं कुपांक खूब रडय. मळबाक बोट लावन सुर्याक मोठ्या मोठ्यान चाळय. मळबाक बोट लावन सुर्याक मोठ्या मोठ्यान चाळय. सवणे हें कवन सांगता, उडचे वयर आसत तर पाकटा तुजी आनीक वाडय. उडचे वयर आसत तर पाकटा तुजी आनीक वाडय. मागीर संवसार सगळो तुज्या पांया खाला माड्डय. गोंय सोबीत आमचे गोंय, सुंदर आमचे गोंय, रसाळ फळांचे, पिकाळ मुळांचे, लळीत कलांचे गोंय. माड माडयांचे, नया दर्यांचे, दुधा झऱ्यांचे गोंय. माड माडयांचे, नया दर्यांचे, दुधा झऱ्यांचे गोंय. सपनाची तुटली पाकां उतरां म्होंवी उबून गेली. फुलां तुमी दिल्ली म्हाका, पिवून दुकां जाल्या ओली. तरी म्हजें मन पिशें, तरी म्हजें मन पिशें, फाटल्या यादीन भुरकट्टा. प्रीत म्हजी वावडावरी, प्रीत म्हजी वावडावरी. आनी रगत जालें हून भावा तुका याद आसा 18 जून? बंदखणीचे दुखी चिरे नवे आशेन धडधडले. बंदखणीचे दुखी चिरे नवे आशेन धडधडले. फिरग्याले मस्ते बंदे थरथरत समजले. वावझडीत येतले म्हणून, वावझडीत येतले म्हणून पिंजून पिंजून. भावा तुका याद आसा 18 जून? रे पावसा यो रे पावसा, घसा घसा ओतय तुजी कुपां. यो रे पावसा, घसा घसा ओतय तुजी कुपां. केळमिणीचे कापड भिजय, माथ्यावेल्यान माडांक न्हाणो. आयज लेगीत तांच्या साहित्य कृतीं खातीर तांची नामना आसा. निमाणे कडेन अशें म्हणटात, कठीण बरोवप सोंपें, पूण सोंपें बरोवपाक भोव कठीण. तांच्या लेखना भितर दर वाक्य सादें, सोंपें, सुटसुटीत दिसता. तांचें साहित्य जाणून घेवपाक जाय जाल्यार ताचें सबंद साहित्य वाचचें इतलेंच म्हणून दिसता. तांचेच कांय विचार. मनशाक हांव कोण हो प्रस्न पडूंक जाय, आनी अंती हांव कोणूच न्ही ही जाप मेळूंक जाय. जाप सोदतां सोदतां मदीं तो जोडटा तें गिन्यान. नीट वाटेन चलपी वाट केन्नाच चुकना हे कांय सुविचार तांचे लेखना भितर आयिल्ले. दुसरें करतात तें हांव करतां, करूंक जाय म्हणून. दुसरें करिनात तें हांव करतां, केले बगर राव नजो म्हणून. ताकतीक केल्यार कळाव. भुरगे हांव भुरगेंच म्हणटा. म्हाका अजुनूय हांव जाणटो जाला कसो दिसना. जाल्यार मनोहर रायांचो खुबसो प्रभाव आमच्या कवितांचेर आसा हें हांव केन्नाच न्हयकारूंक शकना. मनोहर रायांच्यो कविता आमी लागींच्यान आयकल्या, मनोहर राया बरोबर कविता सादर केल्या. अशें जरी जालें तरी मनोहर रायांच्या नाखटाची सर आमकां केन्ना येवची ना हेंय म्हाका खबर आसा. तरी लेगीत तांचे बरोबर कविता सादर करपाचो आनी तांचो कितलेंय दिसलें तरी बेश्टेंच कोणाकय ताडचें न्हय. तरुणे कितलेंय दिसलें तरी बेश्टेंच कोणाकय ताडचें न्हय. सामकारा येवन मरण रावल्यारय, सामकारा येवन मरण रावल्यारय, अरे सामकारा येवन मरण रावल्यारय पिराय बायलांक विचारची न्हय.
लावन किट्ट काळी शाय, लावन किट्ट काळी शाय, म्हाल्यान मारलो सॉलिड कट, लावन किट्ट काळी शाय, म्हाल्यान मारलो सॉलिड कट, दारांत पावतांच बायलेन म्हणलें, दारांत पावतांच बायलेन म्हणलें, पावलो हलकट. मोगाक हांवें आयज मगेर कुळारपणाक आपयलां, मोगाक हांवें आयज मगेर कुळारपणाक आपयलां, वताक धाडलां पलतडी, कुपांक रावंक आपयलां. हुंवार जरी आयलो भायर, हुंवार जरी आयलो भायर, दुकळ दोळ्यांक लागिल्लो, हुंवार जरी आयलो भायर, दुकळ दोळ्यांक लागिल्लो, 5 वस्रावण घेवन तुका नेटान व्हांवक आपयलां. उदकाचें तोंड शांतिकायेचें, फुडल्या पिळगेक जिवीत मेलोत काय असलें, वारो आमी भोगता, हांसून केलून वेळ सारता, चिंतना पयस कोत्ता, फुडल्या पिळगेक मेलोत काय सूख असलें. गोंय म्हजें मांडोवीची राजकन्या. साळकाचे रूप दिले, साळकाचे रूप दिले, मोगाळ पिकावळ माती दिली, मोगाळ पिकाळ माती दिली, गावा येदे भाट दिले, घरा भितर पोरसा भितर पोरा पिका, पोरा फळां पीक दिले, वाव दिलो वादळ दिले, वाव दिलो वादळ दिले, लख विजय हाशे दिले, दोंगरा येद्या लारा मदी दिव्या घरा मन दिले. देह दिसता हे अथांग दर्या सोबीत तुजो हो देह दिसता, खंय उदेत खंय असतत काय म्हणटा, पयस मळबाक तूं जेन्ना मेळटा, पयस मळबाक जेन्ना तूं मेळटा, तेन्ना सूर्य तुजे वेंगेन येता. दिवचो न्हय, केन्नाच कोणाच्या मना कडेन खेळ खेळचो न्हय, गरिबाक पक्वानाचो वास दिवचो न्हय. आरबडीत खा तूं, आरबडीत खा तूं, फटय जाय तसो दुसऱ्यांक, आरबडीत खा तूं, फटय जाय तसो दुसऱ्यांक, पूण मेल्ल्या मड्यार वडे भाजून खावंक वचचें न्हय. सांगातान धोलते झाडा सांगातान, कोगुळ गान गायताले रे, कोगुळ गान गायताले, कोगुळ गान गायताले रे, कोगुळ गान गायताले. खांद्यार कुदळ हातात खोरे, खांद्यार कुदळ हातात खोरे, सूर्या माथ्यार पेलीत रे, खांद्यार कुदळ हातात खोरे, सूर्या माथ्यार पेलीत रे. दिसलंस काय तू हसताना, दिसलंस काय आंब्याक सुद्धा येता मोहर, तू हसताना दिसलंस काय आंब्याक सुद्धा येता मोहर, सगळी बाग मोहरान जाता, कोकिळाय मग गाणा गाता, तू हसताना दिसलंस काय, तू हसताना दिसलंस काय आकाशात अख्खो चंद्र दिसता, तू हसताना दिसलंस काय आकाशात अख्खो चंद्र दिसता, चंद्राक बघून चांदणी सुद्धा परड्यात माझ्या नक्षी करता, तू हसताना दिसलंस काय, तू हसताना दिसलंस काय दर्याक सुद्धा भरती येता, तू हसताना दिसलंस काय दर्याक सुद्धा भरती येता, दरवळणारो वारो सुद्धा प्रेमाने एक गिरकी घेता, तू हसताना दिसलंस काय, तू हसताना दिसलंस काय. फाट तेकोंक याद जाली, फाट तेकोंक याद जाली, दूद भायरच विसरलें, सामकेंच थोडें आसा तें, आळसावन तशेंच न्हिदलें. आवाजान आयदनांच्या मदींच जाग आयली, आवाजान आयदनांच्या मदींच जाग आयली, तकलेक तेल घालूंक माय उठले आसतली. तुझ्या दर्शनाची तान माय, तुझ्या दर्शनाची तान माय. दिसता गावात वचून एक दीस खुशाल बरो रावण दिसता, शिगम्या दिसांनी बेधुंद, शिगम्या दिसांनी बेधुंद भिडा सोडून नाचन दिसता. भुरगेपणांतल्यो त्यो उडक्यो, भुरगेपणांतल्यो त्यो उडक्यो परत एकदा मारीन दिसता. गावात वचून एक दीस खुशाल बरो रावण दिसता. खिळो एक वणटीर तेकयलो, खिळो एक वणटीर तेकयलो,
घालो ताजेर घालो, घालो ताचेर घालो, ताणें तकलो बागयलो, काडून ताका कुशीक दवरलो. दुसरो बरो खिळो घेतलो, दुसरो बरो खिळो घेतलो, ताचेरूय तुतयो मारलो. तोय वांकडो जालो, तोय बिनकामाचो थारलो. झाडांनी सजिल्लें, दोंगरांनी फाकारिल्लें, न्हंया दर्यांनी खळखळिल्लें, मनशा मोग राबिल्लो, देवाची सासाय लाबिल्लें, सोबीत आमचें गोंय, सोबीत आमचें गोंय. सुंदर तू फूल म्हज्या बागेंतलें, सुकणें गो तूं म्हज्या काळजांतलें, संगीत जशें तुहांत्याचें, लखलखता चान्न जशें पुनवे रातीचें. सुंदर तू फूल म्हज्या बागेंतलें, सुकणें गो तूं म्हज्या काळजांतलें, संगीत जशें तुहांत्याचें, लखलखता चान्न जशें पुनवे रातीचें. काजुल्या बाशिंदी पोनाका, निळे काळे मोवाळ दोळे, काजुल्या बाशिंदी पोनाका, निळे काळे मोवाळ दोळे. वस वसला हांव पळोवंक आई तुजें मोग, अपुरबाय करची कशी तुवें शिकयली, अपुरबाय करची कशी तुवें शिकयली. मस्तेपणाक ख्यास्त दिवन देख दाखयली, पूत जरी जालो तुजो भोगशिली नाचू, वस वसला हांव पळोवंक आई तुजें मोग. उणी दुणी उतरां तुवें कोणा. भुरग्यांक ह्यो सर्टिफिकेटी खास त्यांची उपस्थिती हेच्या वेळार देव बरें करूं. सगळे इन्स्टिट्यूट मॅनेजीस ब्रागांताचे सगळो स्टाफ आमकां आयज ही कार्यावळ घडोवन हाडपा खातीर मदत केली, देखून तुमकांय चडांत चड सगळ्या स्टाफाक देव बरें करूं म्हणटा. आयची ही कवी संमेलनाची कार्यावळ बरे तरेन मुखार व्हरपी कमीत कमी वेळा भितर ते उदयबाब म्हांबरे, तुमकांय चडांत चड देव बरें करूं. सगळे कवी, जितल्या सगळ्या कवींनी आमची हें कवी संमेलन फुलयलें, तुमकां चडांत चड देव बरें करूं. रवींद्र बाबांचेर जे लेख तांचे लेख वाचले, तुमकांय चडांत चड देव बरें करूं. खास करून अंजुबाई साखरदांडे आनी तुमचे सगळे विद्यार्थी, मी मुद्दाम ह्या कार्यावळीक आयले, देखून विद्यार्थ्यांक आनी अंजुबाई तुमकांय मी देव बरें करूं. च्या जेवणाची वेवस्था करपी आमचे कॅटरर, तुमकां देव बरें करूं. आनी आमची मुखेल, आमचो थर्ड एम्पायर जो ह्या कार्यक्रमाक फाटल्यान, ह्या कार्यावळी फाटल्यान तांचो खूब मुखेल हातभार आसा, ते आमचे सल्लागार कोंकणी लेखक संघाच्यो सुफलाबाई गायतोंडे, तांकांय चडांत चड ह्या वेळाचेर देव बरें करूं म्हणटा. आनी ही कार्यावळ आमची जैतिवंत करपा खातीर ज्यांनी तांणी वांटो घेतलो. आज तुमी वेळांत वेळ, आज आयतार आसा, चडांत चड वेळांत वेळ काडून तुमी हांगा आयले, देखून तुमकां सगळ्यांक परत एकदां देव कोंकणी लेखक संघाच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळ्यांनी जेवण जाल्या नंतरच जेवनूच वचचें. देव बरें करूं.